बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कार्मेल प्रेरण दिसपोडते अनियाळाच्या सर्व ऐकोप्यांक हाव बापदीप फर्नांद सर्व कार्मेलितांचे नावी मोगासो स्वागत मागता. देव बरो दीस देव म्हणून मागता. आज सद्या काळाचो 27वो आयतार. आयच्या नियाळाक प्रवरक जावन आयच्या वांजेलाचे वासप आम्ही ऐकोव्या. मातेव प्रमाणे जेजू ख्रिस्तीची शुभवार्ता अध्याय 21 ओळी 33-40 आणि 3. मॅथ्यू चॅप्टर 21 वर्सेस 33-43. समात्य प्रमाणे जेजू ख्रिस्तची शुभवार्ता. जेजून प्रधान याजकांक आणि लोकांच्या मलगड्यांक ही एक वपार सांगली. एकलो भुंयकार असलो. ताणें एक धाकामळो लायलो. ताचे भोंवती एक वय गली. ताचे मदें धाका रोसाक एक गण्या फोंड कोंडलो आनी पारो करूंकू एक बुरूज बांदले. उपरांत मोळो वकलांक गेणीक दिवन तो पोरगांवाक गेलो. फळ पिकचो वेळ येतच गेणी बाबती फळांचो वांटो घेवच्याक आपल्या साकरांक ताणें वकलां सरशीं धाडलें. पूण त्या वकलांनी ताच्या साकरांक धरलें आनी एकल्याक ताणें सरसरी मार घाले. दुसऱ्याचो जीव काडलो आनी तिसऱ्याक फातरायलो. परत्यान ताणें पयलींच्या प्रा चड हेर साकरांक धाडलें. पूण वकलांनी तांकांय तेच परी चलयले. शेवटी ताणें आपल्या पुताकच धाडलो. म्हज्या पुताक पुणी ते मर्याद दितले म्हूण ताणें चिंतले. पूण पुताक पळयतच ते वकलांचे एकामेका लागीं म्हणा लागले, आळे दायज असो वारेस्तार येया, ताका आमी लागाड काडया आनी ताचे दायज आमचे जातले. अशें ताका ताणें धरलो आनी धाका मळ्यांतलो भायर ओडून घालन जिवेशी मारलो. तर धाका मळ्याचो धनी पाटी येतच त्या वकलांच्याक कितें करीत म्हूण तुमी चिंतात? ते म्हणाले, त्या नसट्यांक तो लागाड काडतलो आनी आपलो धाका मळो फावो त्या वेळार घेयन फारीक करतल्यांक गिणीक दितलो. जेजू म्हणालो, पवित्र पुस्तकी हे परी बरोवन असलेले तुम्ही वाचला मू, बांदप्यांनी उपकरणा म्हणून सांडुल्लो फातरूच जावंक पावलो मुल्या फातर. सर्वेस्पराचे काम ते आमच्या दोळ्यांक ते एक विचित्र. देवाचे उतर हे वाकन्नी तुका ख्रिस्त. येसू ख्रिस्त ते मोगाळ भाऊन आणि बहिणीनो, आईचे पहिलं वसप तशेंच आयचो वांजेल दोनी एकाच रितीचो संदेश दितात. गेन फारीक करच्या विशांत संदेश दितात. ह्या खातीर पहिल्यान तुमच्या मुखार एक वास्तुस्थिती दवरूंक आशेता. पयलो भोव कश्टांनी आसल्या व्यक्तीक तुवें जायती कुमो केले म्हण चिंतया. एक व्यक्ती भोव कश्टांनी आसलो, कुटुंबांत तशेंच ताच्या कामांत भोव कश्ट जालो. तुवें जायती कुमो केली, पयशे दिले, तें दिले, हें दिलें, सगळें कुमो केले. आतां बऱ्या स्थितीक पावलो. पूण बऱ्या स्थितीक पावल्यान सगळें विसरून गेलो. ही पहिली स्थिती. जायते पटी अशें करता. दुसरी स्थिती अशी आसा, भोव कश्टांनी तुज्या भुरग्यांक तुवें लांडवड केलें, बरें शिकाप दिलें, आतां ती बऱ्या कामार आसात. सांबाळांतलो इल्लो ऐवज तुका दिवचे सोडया. एक फोन कर नसय ती उलयनात, मिसाक वसनात, वायट वाटांनी जिवन सारतात,
तुझी मोरी याद तीन कसाचे कर्ण जीवन आसात. खंयचे सण दुखता पहिल्या व्यक्तीचें जीवन अनुपकारपण या तुझ्या भुरग्यांचे अनुपकारपण. भाऊ भयणी दोनांचे अनुपकारपण आसा पूण दुसऱ्यांत भुरग्यांचे अनुपकारपण सण दुखता. हाच्या दोनूय वास्तवांनी मनशाचे अनुपकारपण आणि ह्या विशयी देवान उसारची दूख आमकां पळोवंक मेळटा. तीन वर्गांचे मनीस आसा कोणी. पहिल्या वर्गांतले जायती नालायता आसा तांकां बऱ्या कुटुंबांत जल्मल्यांत गिरेस्तकाय आसा शिकप आसा सगळें आसा पूण आउटपूट झिरो. अळसायेन या स्वार्थान तांचे मात्र पळोवन तांचे मात्र जिवीत सच्चे दुसऱ्या विशयांत कांयच पळोवन सोंगना. भुवाळसी लोक दुसऱ्या वर्गाचे जायते घालयात आसात बऱ्या कुटुंबांत जल्मल्यात जायते काम करनासात पूण सगळें काम आपल्या स्वार्थाक मात्र करतात. मात्र न्ही आपणूच देव म्हणल्या चिंतपण चलतात या आपणूच देव जायचे सगळें आपणाच्या कंट्रोलात आसा जे म्हणल्या रितीन चलतात. नैतीक मला विशांत तांकां पडूनच वचना. हांकार बॉम्ब्या पुजा हे पुरो तांकां भोव लागी. तिसऱ्या वर्गाचे मनीस आसात तालंत आसात थोडी व्हडली न्ही पूण सदांच देवाक खाल जावन एकामेकाच्या गरजांक पावून आपणाक कितें मेळ्ळां ते आपणाक मात्र न्ही हेरां संगी आपणें वांटून घेवचे म्हणल्या बऱ्या स्पिरितान आनी सदांच अर्गा होगळापण हर एका बऱ्या संगतीक देवाक अर्गां देवन उपकारी मनान जियेवचे व्यक्ती. ह्या तिसऱ्या वर्गाचे मनीस भोव अप्रूप. पहिल्या आनी दुसऱ्या वर्गाचे मनीस प्रॅक्टिकली हर एका घडये आमी जायते पटी अशें जाता. पळोवन आनी भयणी न्हू आयची दोनूय वासपां पयलें वासप तशें तिसऱ्या वासप वांजेलाचें वासप गेन दिवच्या विशयांत उलयतात भाडें दिवच्या विशयांत. आतां कसली गेन आमी दिवची कित्याक ती गेन दिवची. कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत सव्या अध्यायाच्या विसाव्या वाक्यांत सांत पावल म्हणटा तुमी तुमचेच न्ही वर्ते मोल दिवन तुमकां विकती घेतल्यांत. तुमी तुमचेच न्ही यू डोंट बिलोंग टू युअर सेल्फ बट यू हॅव बीन बॉट विथ अ ग्रेट प्राईस. जेजून आपणाचे रगत वाळोवन तुका मोला घेतला म्हणले सत सांत पावल उगडापण करता. देखून भाऊ आणि भयणी न्हू खरीयेतली प्रत्येक जण आम्ही क्रिस्तांवची आमच्या जिवितांत उडास दवरूंक फावो. आमचें जिवीत आमकांच सरवल्लें न्ही. आमच्या जिवितांक आमी कोणाक एकल्याक जाप दिवंक आसा. आमी घेवच्या निर्धारांक आमी खंयच्या कामांक आमी जिवच्या जिनेक एकल्याक आमी जाप दिवंक आसा कित्याक आमचें जिवीत आमी घडिल्लें न्ही. आमचें जिवीत आमकां दिल्लें एक दान. देखून पयलो विशय आमी नियाळ करचो मोतयेंत बिलकूल विसरणा जावचो. हांव मोजोसो न्ही हांव कोणाक एकल्याक जबाबदार आन्सरेबल आसा. हांवें देवाक जाप दिवंक आसा हो पयलो विशय. दुसऱ्यान जे कितें आमची ग्रेस्तकाय आसा आमचें वडपण आसा आमचें तालेंत आसात तें सगळें देवातावन आयिल्लें म्हणून वळखोवचें हें बिलकूल विसरोवचें न्ही. हा ओके देवातान आयिल्लो म्हणून दांत हे कोणतो इगर्जेक फारीक केल्यार जालें उरलें सगळें आमी आमचें मॅनेज करता म्हणलें चिंता पासचें सारकें न्ही. दांत एक म्हणटो दिवचो एक बरो संप्रदाय पूण तें सगळें दिल्ल्या बरा दांत एक म्हणटो दिल्ल्या बरा इल्लें इजमोल केल्ल्या बरा सगळें जालें म्हण चिंतचें न्ही. असो अर्थ न्ही आमी आणखी पयशे दिजे म्हण सांगचे न्ही. अर्थ इतलो असो बिईंग ग्रेटफूल.
din vase cald zăci zăunăs cine deva tei. Cât naam ce tei gratefulness, upcar pano, asa, cât naami, nizaki nei matr deva urganitau, magar amcă jivitan zaitem poare pano geu ki sactau. Aici doua treaba spandu, Filipi garangbori le putrandu, sampa olmunda. Hariek tumce gărz, magneanani upcare manande va călit cara. Hariek tumce gărz, magneanani ani upcare manan. E mi se rămână, zame, magneanani unde va sânta un zampro, bun upcare manan. Upcare manande va călit cara. Nei codsane, nei ragane, nei complain cărne, nei besaraie, na, upcare manan tumce gărz o călit cara. Godusro vișei. Bun, nu ne băi din nou. Avem surugă râs sângle, două gădita, iar două vastu stiti, ec falane ca munșa ca micu mokeli, anito anupcare zalo, dusre, am ceas burgeanc, am imorenc în polele, zaite cost ca în lan workele, pun asta e fon să dicărina, când ce să duci ce imun. Când e zaun, am ce burgeanc, am mergi ducam ca să arză. Tășin să, azi mi s-a mal visar un favo, devu am ce vișant abhiman pauta gai ya susurta gai. Is he happy or does he regret? Por ne solladu sahitte kade na Israel por jag Egypt tan sodono adtana devu nizai ki anka sodono adillate susurlo mulle vishandu vyakti kela buraila Israel porza thodas disani Egipt tan bairi unu thodas disani devaku prakli dakle ak Moise Sinai parvatar deva sarshingella tedna daavu padesu devu Moise agditana anga sigelu munis zudevu Israel parza bombya poza karnasilli bangaracha vasru metunta ka namaskar karnasilli ozavuna sa devu munda ka namaskar karnasilli ani devu sursurlo regret saval he devu maka pole unu tu ka pole unu santosta ya sursurta bounani goini nu tisre anu aaz tase hya atyant devan abhiman paunche dasane kanche puni ye kaam kariyangi o saglo hafto amche mukarasa ani ya sagle haftan ek puni devan abhiman paunche dasane kaam. Shall we do at least one work which will make God proud of us, proud of you? Zarami, hem prayatna karta hu, devu nahi matra amche tai santostalo, aniki sad denyani amka le raitalo. Hem besau, amka sumestang favosau. Amen. Boununi banino, aicha devacha utrak zavab zauno. Aici kirtana mi magia. Pulia, ai so vanchele, dacă molia vișentă asa. Ani tace vaire, ami burpur ni alkelo. Ata aici kirtane, Israel purgici ceritrea am ce mucar dovărta. Căsăli ceritrea din. Israel porza ek dakanchi wala celebri kya walik devana egypta town kadlo kitya egypta t Israel porza bandade dasli ani dud ani mo waltelya basailya gawan mhare kanan deshant ya daka walik devan lailo. Zăd la ilă arpăută aghi? Na. Te zăd vădă jă, fuldi jă, tăcă sarengali jă, udăg gali jă, tăcă suriyăță uz vădă zăi jă. Nenghi? Tășinț, devan ya basailă gavant la ilă ya Israel mullia daka valin vădă un fuldi unce kathir gărzăstie sakkad devan dile. Punki te zale. Hi vale devan sanglele bashene
वाडोवंक इनकार करता. देवान आशिल्लें फळ दिवंक नेगारता. आतां असल्या संदर्भार इज्रायल पोरजा इज्रायल पोरजेचीं शेरां नाश जातात. कोणाच्या हातांत? तांच्या वयरी तावन. कशें? एका दाका मळ्याक मोनजात येवन थंयसर आसचे सक्कड लागाड काडटात गे. तशेंच इज्रायल पोरजा म्हणल्या ह्या दाका मळ्याक पोरकी राय येवन धाड घालन हांचो नाश करता. हो विशयी आयच्या किर्तनांत आमकां आयकूंक मेळटा. आनी हें किर्तन एका मागणे मुखांतर आखेर जाता. कसलें मागणें तें? इज्रायल पोरजा सुरसुरोवन देवा लागीं सूप मागता आनी म्हणटा की आनी आमी तुजे सरशिलीं पयस वसनाव. आमकां नव्या जिवान बोड तेद्वां तुजी किर्त आमी गायतेल्या. दळबारांच्या देवा आमकां पाटी हाड. तुज्या मुखा मळाचो पोरजळ आमचेर फांको. आमकां तुजी सडवण मेळटली. इज्रायल पोरजेची चरित्र्या आमची चरित्र्या. देवान आशिल्लें फळ दिवंक आमी थोडे पोटी सुकतांव. तर देवा लागीं सूख मागया आनी परत्यान ताच्या उतरा प्रमाणे जियोन ताणें आशेवचे प्रमाणे 100 वांट्यांनी फळ दिवंक आमी मुखार सरतले म्हणचो निचेव ह्या एका किर्तन मुखांत्र देवाक आमी दिव्या. श्लोक इज्रायलाचें गराणेंच सर्वेस परसो दाका मळो. इज्रायलाचें गराणेंच सर्वेस परसो दाका मळो. इजिप्तांतली हुमटून एक दाकवाल तुवें हाडली. जनांगाक दावडावन तुवें ती रोयली. दर्या पर्यान तिणें फांटे सोडले. व्हडले न्हंय पर्यान तिणें कोंबरे दिले. इज्रायलाचें गराणेंच सर्वेस परसो दाका मळो. तर कित्याक तिचे दोरे तुवें परतिल्याय? वाटेन वेता ती सक्कडी हात घालून दाखो कुणटात. रान दुकर पळय कशी ताची देसवाट करतात. वय रानवट सवजां ते उस्तून मोस्तून सोडतात. इज्रायलाचें गराण्यांच सर्वेस परसो दाका मळो. दळबाराच्या देवा आमचेशी पाटी ये. सर्गीन तावन पाटी परतून आमकां पळय. हे दकवालीची भेट कर, तिची जतन कर. तुज्या उजव्या हातान रोवन तुवें ती वय केल्ली. इज्रायलाचें गराण्यांच सर्वेस परसो दाका मळो. आमी तुजे सशिल्ली पयस सरून वेची नांव. आमकां नव्या जिवान भर. तेद्वां तुजी किर्त आमी गायतेल्या. दळबाराच्या देवा आमकां पाटी हाड. तुज्या मुखा मळसो परजळ आमचेर फांकू आनी आमकां सडवण मेळटली. इज्रायलाचें गराण्यांच सर्वेस परसो दाका मळो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवसो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. आयसो नियाळ आमकां दिला मनदीक बाप दीव फेर्नांद हाणें. तुमचे नवी तांकां दिनवास. भोवन आनी भयणीनो, ऑक्टोबराच्या 20-3 तारखे जावन 25 तारखे म्हणून आसा. ऑक्टोबर 23-25 तीन दिसांची कॅरिजमॅटीक रितीर बाळूक जेजूचें पुणशेत कार्मेलगुडो बिकर्नकट्टे मंगळूर हांगासर मांडून हाडल्या. कर्मेलीत याजक तशेंच ब्रदर प्रकाश डिसोजा बँड्रा ही रेतीर सोलोवन व्हरतात. आतां ही रेतीर एका सांप्रदायीक रेतीरे भाशेन न्हय, बदलाक ही सगळी रेतीर कळनांतले मिनतीन आनी आत्मेचे उमेदीन म्हणल्या विशयचेर मांडून हाडल्या. आनी ही उतरां सा पाऊलून रोमागरांक बरयल्ल्या पत्रतावन विंचल्यांत.
आणि ही तीन दिसांची रीतीर सकाळींच्या 8:30 संजेच्या 4:30 चलची. सं पाऊलून रोमागरांक बरयलेल्या पत्रात वा पत्रचेर मांडून हाडल्या. त्या देखून या रेतिरेचो भरपूर फायदो जोडीचे जाल्यार रेतिरेक येतेल्यांनी हे पत्र घरा वाचीचे वाचून येचे. आता वाचताना न्यूजपेपर वाचले भाशेन वाचचे न्ही, बदलाक एक अध्याय एका दिसा वाचचो. वाचले उपरांत इल्लो वेळ मौन रावचे, परत्यान अनेक पटी वाचचे. असे वाचताना खंडी जावन तांतले थोडे शब्द थोडी वाक्य काळजाक लागतली, ती एका बुकार बरोवन दवरचे. त्या उपरांत थोडी सवालाय मतीन उदेतली, ती सवालाय बरोवन दवरची. आणि या तीन दिसांच्या रेतिरे वेळार खंडीत जावन या सवालांक जापे मेळटली. त्या देखून वाचूंक सुरू करू ना जाल्यार वाचूंक सुरू करा. आणि या आत्मीक फेस्ता खातीर रेतिरेच्या फायद्या खातीर तुम्ही राखून रावा. दुसऱ्यान या रेतीर बऱ्या रितीन जावचे खातीर तुम्ही मागण्यांत उडास दवरचो. उडास दवरा ऑक्टोबरच्या 20 आणि 3 तारखे तावन 25 तारखे म्हणसर पाळूक जेजूचे पुणशेत कर्मेलगुडो मंगळूर हंगसर रेतीर आसा. ओएसीस 2023 म्हणच्या नावाखाल ही रेतीर चलता. दुसऱ्यान या रेतिरे वेळार कार्मेल प्रेरण बायबल डायरी परगट जाता. हर एका दिसाची वाचपां, वाचपाचो नियाळ, सांताची जिणी, सर्व मागणी या कार्मेल प्रेरण बायबल डायरेर आटापल्यांत. या बायबल डायरेक पेज स्पॉन्सर रावन आमकां आदार दिवंक तुमकां अवकाश आसा. तुमच्या जल्मदिसा संदर्भी, काजराच्या वार्षिकोत्सव संदर्भी वा कुटुंबांत देवादिन जाल्ल्यांचो उडास काडून तुम्ही पेज स्पॉन्सर करियेत. तुमची नावां आम्ही बायबल डायरेर छापताव. मात्र न्ही तुम्ही कितले पेज स्पॉन्सर करतात तितल्या मापान आम्ही बायबल डायरी तुमकां घराच धाडून दितांव. 2 पेज स्पॉन्सर केल्यार 2 डायरी, 5 पेज स्पॉन्सर केल्यार 5 डायरी. तुम्ही विसरूंक पुरो आमकां काल्याक 5 डायरी घे म्हणून तुम्ही एक तुमकां दवरियेत. सांगतच तुमच्या कुटुंबाच्यांक, तुमच्या शेजाऱ्याच्यांक तुम्ही ती वांटियेत. तर तुमकां खंयची डेट जाय ती तुम्ही म्हाका सांगा. ती डेट आमी बायबल डायरेर छापतांव. तुमचे पासून मागतांव ती नावां हांगासर अनाउंस करतांव आनी बायबल डायरी घरा धाडून दितांव. आतां तुमचो एड्रेस आनी तुमकां खंयची डेट जाय म्हूण म्हाका वॉट्सॅपार कळया. म्हजे नंबर आसा 9481263229, 9481263229. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटांव. प्रतीक जावन लुसी फिलोमिना डिसोजा बोंदेल मंगळूर तावन, जेफ डिसोजा वामंजूर आता कुवेट तावन, पर्लिन बी एम सल्डाना बेंदूर मंगळूर तावन, शॉन तावरो लंडन तावन, सनेफा मेस्किता फातोर्दा गोयन तावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां आमी हॅपी बर्थडे म्हणतांव. देवाची आशीर्वादा तुमचेर आमी मागतांव. फिलिक्स आणि जुलियाना अल्मेडा छत्तीसगढ तावन काजराचो वार्षिकोत्सव संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचे कुटुंबाचे बी नंदन जावं दे म्हणून आमचे मागणे. देवदिन वॅलेरियन रॉड्रिगीस बाईंदर मुंबय हाका सर्वीस पुर देव सस्नीक पिशवी फावो कर दी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुर बायसो दीस मागता. आपले परत मेळया मोगसो.